प्रशांत भाऊ, सध्या झेडपी इलेक्शन येता आणि एकंदर किती तुमची प्रतिक्रिया आणि कसं किती असतील पुढे? झेडपी इलेक्शन म्हणल्यार सध्या तुमकां ओवरऑल गोंयांत सध्या एक मोठे तितलो पळोवपाक गेल्यार प्रत्येक जे राजकीय पक्ष आसा जो आपली सत्ता टिकून दवरपाक लागून तेंचे परिश्रम सध्या चालू आसा. एकंदरीत पळोवपाक गेल्यार आयज प्रत्येक जो उमेदवार आसा जो एकूच तेंचे ध्यास आसा की आपणाक तिकीट मेळची, मागीर ते भारतीय जनता पक्ष असो किंवा काँग्रेस असो वा इतर आनी पक्ष आसा तेंचे, जर तिकीट मेळोंक ना जाल्यार ते नाराजगी व्यक्त करता आनी ते उमेदवार अपक्ष म्हणून फॉर्म भरता. आणि जो विरोधक पक्ष आसा मागीर तो काँग्रेस असो, आतां सत्ताधारी जर पळोवपाक गेल्यार BJP आसा, काँग्रेस असो, गोवा फॉरवर्ड असो किंवा इतर पक्ष असो, हेंचो एकूच ध्यास म्हणटात तसो आनी एकूच इच्छा आसा की BJP हारोवपाची. आतां आमी पळोवपाक गेल्यार पंचायत आनी झेडपी इलेक्शन हे ग्रासरूट लेवलाचेर जाता. आमी म्हणटा पंचायत म्हणल्यार एक वार्डा पुरती आसता, गांवा पुरती आसता. झेडपी एकंदरीत पळोवपाक गेल्यार तशेंच आसता, एक ग्रावंड लेवलीर जे ग्रासरूट लेवलार जे कितें काम आसा पळय त्या लेवलीर हे पक्ष जेन्ना ते तिकिटेचेर म्हणजे पक्ष लेवलीचेर जेन्ना हे राजकारण येयले तेन्ना हे खंय तरी म्हाका दुसरो वळण घेतलेलो आहा. अदरवायज हेच्या पयलीं अशें जे पंचायत आनी झेडपी इलेक्शन अशें चड मोठे घेवन बसत आसले, खंयचो एक स्थानीक जो लोकां बरोबर मिसळत आसा, लोकांच्या अडी अडचणींक धांवता किंवा लोकांचे जे विशय आसात ते कसले मागीर आसूं ते जे ग्रासरूट लेवलाचेर लोकांचे विशय आहात ते तडीक लावपाक लागून लोकां बरोबर मिसळून रावून लोकांची जी इच्छा जी लोकांची कामां आसा पळय ती पूर्ण करपाक लागून तो फुडें सरता. आतां हे राजकीय पक्ष म्हणजे पक्ष लेवलीचेर जेन्ना जाता तेन्ना खंयचोय जो उमेदवार आसा तो पयलीं तिकेटेक फुडें सरता. आतां तिकेटेक फुडें सरल्या बरोबर खंयचो जर एक BJP जो उमेदवार जर BJP तिकेटेर फुडें रावंक सोदता अशे खूब जाण आसता इच्छूक, 3-4 जाण आसता. एकट्याक मेळोंक ना म्हणल्यार 3 जाण एक नाराज जाण एक अपक्ष म्हणून फॉर्म भरता. पण जे काँग्रेसवाली आसा सेम तेंचे जे विशय आसा आमच्या गोवा फॉरवर्डीचे तसोच आसा आनी इतर जे पक्ष आसा तेंचो विशय तसोच आसा की BJP हारोवचे. म्हाका दिसता तेंचो उद्देशच जर BJP हारोवपाचो आसा जाल्यार म्हाका दिसता ह्या गोष्टीक म्हाजें मत ठाम आसा की हे चुकीचें आसा. आमकां कितें करपाक जाय की उमेदवार निवडून हाडपाक जाय जो लोकां बरोबर आसतलो. लोकांची जी कामां आसात जे ग्रासरूट लेवलाचेर कामां आसा, कामां खूब आसात. आमी म्हणटा भारतीय जनता पक्ष जर काम करिना जाल्यार तुमी असो उमेदवार दिया की तो उमेदवार फाल्यां निवडून येयल्या उपरांत तो कामां करतलो. बल्कि अशें न्हू की ना भारतीय जनता पक्षाक उडोवपाचें, ताका डिफीट करपाचें, हो उद्देश घेवन जेन्ना राजकारणांत जर तुमी वयता जाल्यार म्हाका दिसता हें चुकीचें आसा. उमेदवारान कितें आसूंक जाय की आमी जे गांवांत आतां प्रत्येक जर झेडपी उमेदवार जो इलेक्शनाक रावूंक सोदता ताका एक 3 गांव आसतात. आतां मोर्जे मतदारसंघ जो आसा जाल्यार मोर्जे आसा, मांद्रे आसा, आगरवाडा, चोपडे ह्या 3 गांवांचे जे कितें इश्यूज आसा जो झेडपी उमेदवार फाल्यां निवडून येयल्या बरोबर जो कितें फंड मेळटलो तो फंड पुरेपूर ह्या 3 गांवांक योग्य रितीन वापरतलो. खुबशे इश्यूज आसात. आमी जे पळोवपाक गेल्यार जे गव्हर्मेंट स्कूल आसात, शेतकरी आसात, महिला वर्ग आसात, हेल्थ आसात, ह्या गोष्टीक लागून जे कितें तेंचो एक मॅनिफेस्टो आसतलो त्या मॅनिफेस्टोर तेणी बरोवन दिवप की बाबा हे असो जो फंड आसा किंवा अशी जी कामां आसात हे हांव ह्या लेवलीर करतलो. मागीर ते मेडिकल असो हे गोष्टी आसात. न्हू की BJP हारोवपाक, न्हू की काँग्रेसीक हारोवपाक. हो जर मुद्दो घेवन जर तुमी वचत जाल्यार एकदम म्हाका दिसता हे चुकीचें आसा. आनी उमेदवार कसो आसपाक जाय की उमेदवारान पक्षाचेर ना लक्ष दवरता आमच्या ज्या स्थानीक लोकांचे कितें इश्यूज आसा पळय ते विशय घेवन फुडें सरपाचे. हे झेडपी इलेक्शन मांद्रे आनी हरमल जेन्ना पळोवपाक गेल्यार हे पक्ष लेवलीचेर जर आसा जाल्यार फाटल्या ज्या जिल्हा परिशद इलेक्शनाक दोन्ही अपक्ष उमेदवार हो निवडून येयल्ले आसा. हेचेर दाखोवन दिल्ले आहा क्लियर कट की हांगा पक्ष चलना. उमेदवार कसो आसूंक जाय की लोकां बरोबर परिचयाचो आसूंक जाय, लोकां बरोबर उडबस आसपाक जाय, लोकांचे कितें जे विशय आसात लोकां बरोबर कसल्या अडी अडचणी सुखा दुखाक तेंच्या सामील जाता तसलो उमेदवार जाय आनी त्या उमेदवाराक लोकांनी निवडून हाडपाक जाय. आमी
ह्या झडपीच्या संदर्भात आमचे काही हितचिंतक असतात जे समर्थक असतात त्यांची एक खास शेनवारा सांजचे 6:30 माझ्या एक ऑफिसान हांगासर मांद्र्या नायकवाडा ऑफिसार आमची मिटींग दवरला तेन्ना आमचे तेंचे डिस्कशन जातलें आमी खंयच्या पक्षाक पळयना एज ऑफ नाव आमी खंयच्या पक्षाक पळयना आमी उमेदवार पळयतलो जो उमेदवार लोकपरिचयान आसा सोशल वर्कान आसा हेच्या पयलीं तेचें योगदान जाल्लेलें आसा प्रत्येक गांवांत प्रत्येक विलेजीन प्रत्येक वाड्यार असो उमेदवार पळयतलो त्याच्या नंतर डिसायड करतले की कोणाक सपोर्ट करतले